स्वर्गीयात ब्लेसिंग टायमुखान मोगाच्या बाबा आणि बहिणीनो, डिसेंबराची 12 तारीख शुक्रार 2025 दिसपट्ट्या मिसाची वाचपा आणि कीर्तन. आज आम्ही ग्वादलूर पेची मरी हांचे स्मरण करता. पहिले वसाप इजैया प्रवदीच्या पुस्तकांतले अध्याय 48 ओळ 17 सर्वेस्पर तुजो सडवंदार, इस्रायेलाचो पवित्र देव अशें म्हणटा, हांव सर्वेस्पर तुजो देव, तुज्या फायद्याचे ते हांव शिकयतां. तुवें चलोवंक जाय ते वाटेन तुका चलयतां. म्हज्या उपदेशांक तुवें चीक दिल्लें जाल्यार तुजें सूख एके न्हंया भाशेन जावंक पावतें आनी तुजें नितिवंतपण दर्याच्या ल्हारां भाशेन. तुजी संतत रेंवे भाशेन जाती आनी तुका जल्मल्लीं भुरगीं रेंवेच्या काना भाशेन. ताचें नांव म्हज्या दोळ्या मुखार केदींच नापयस जातें ना वा पुसून वेतें ना. देवाचे उतार हे. देवाचे ओड उपकार. श्लोक. तुजो पाटलाव करतल्यांक जिविताचो उजवाड मेळटलो. जो कोण कोट्यांची बोध घेवन चलनासता, नश्ट्यांच्या वाटेर रावनासता, अधर्मे संगी बसनासता, सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत उल्हासन दिसरात नियाळटा तो खरोच सुभागी. श्लोक. तुजो पाटलाव करतल्यांक जिविताचो उजवाड मेळटलो. हो वाळत्या वळाच्या देगेर रोयलेल्या रुखा बरी. असलो रूख निश्चित काळार फळ दिता, हाची पानां केदींच भावानात आनी हातीन घेतलेले सकडी सुफळ जाता. श्लोक. तुजो पाटलाव करतल्यांक जिविताचो उजवाड मेळटलो. पूण कोट्यांची संगत अशी न्हय, ते वाऱ्यार उबोन वेता तसले फोल मनयेत. नितिवंत वाटांनी वेतल्यांची सर्वस्पर जतन घेता, पूण कोटे आपल्याच वाटांनी नासाक वेतात. श्लोक. तुजो पाटलाव करतल्यांक जिविताचो उजवाड मेळटलो. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. सोमी येता ताका मेळोंक फुडें सरा. तोच तो शांतेचो कुवार. हालेलुया. सामात्यो परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 11 ओळ 16. त्यावेळी जेजू लोकां जम्या लागीं उलोवन म्हणा लागलो, तर ही संतत कोणाक म्हूण हांव सरी करूं? रस्त्या देगेर बसून आपल्या सांगात्यांक बोबमान सांगतल्या भुरग्याक सरी ती. तुमकां खुशाल करूंक आमी वाचलें, तरी तुमी नासूंक नात. तुमकां दुखेस्त करूंक आमी गायलें, तरी तुमी रडोंक नात. जो हांव खाण पिवान नासतना आयलो आनी लोक ताका देंवसार लागला म्हणलो. मनशापूत आयला खाता आनी पियेता, आनी लोक पळया एक पठारी आनी पिवणो, सुंकागाराचो आनी पातक्यांचो इश्ट म्हणटा, जाल्यार ही दैवीक सनवाई सूख नासतली म्हूण तिच्याच करण्यांनी रुजू जाता. देवाचे उतार हे. वखणी तुका क्रिस्ता.